कितें बाब 2 तारखेच्यान हें दर्शन बंद दवरपा फाटलें कारण कितें? 2 तारखेच्यान म्हळ्यार आतां तुमी मातशें मुखाल्लें आयलें तेन्ना पयलीं उरतलें की रामाली मुखाल्ली जी बिल्डींग आसा आतां ऑडिटोरीयम आनी फाटली जी थीम पार्क ताजें काम आतां स्टार्ट जातलें. सो ताचे खातीर तें आतां बंद दवरलें आसा. आनीक मठ प्रिमायसीसा म्हळ्यार म्हाऱ्यांतलें सुद्दां थोडेंशें काम उरलां. सो तें आतां स्टार्ट जातलें. डेडलायन ना म्हळ्यार आतां मार्च 28 रामनवमी. सो तो पिरियड पर्यंत तांगें तें काम जातलें दिसता. सो तो पर्यंत तें बंद उरतलें. ह्यान सुद्दां तुमकां पळोवपाक मेळटलें पूण मोस्टली लोकांनी येवची न्ही कित्याक तांणी आतां सोशल मिडियाचेर बी घातिल्लें आसा की तुमी अशें तुमकां त्रास जावचो न्ही म्हूण तुमी येनाकात. 11 दिसाच्या फंक्शनाक अरावंड लाखांनी लोक येवन गेल्लो आसा. भायल्यान खंयच्यान न्यूज आयकून लोकांनी ताजेर भरोसो दवरचो न्ही. मठाची पेज आसा, चॅनल आसा, ऑफिशियल चॅनल आसा, वॉट्सॅप चॅनल आसा कोटगाळी मठाचें. तें ताजेर पळोवन इन्फॉर्मेशन घेवची की तें केन्ना परत स्टार्ट करतले. सो ताजेर एंटायर डिटेल्स म्हळ्यार व्हिडिओ आसूं फोटोज आसूं सगळे ते टायम टू टायम घालतात. कांयशें इनकम्प्लीट आसा आनी खूब काम जावपाचें आसा. कांय गजाली जावपा आसा त्यो इनकम्प्लीट आशिल्ल्यो आनी त्यो काम करपा खातीर हें दर्शन बंद दवरलेलें आसा. मुख्य द्वार देवळाचें तेंय बंद दवरलेलें आसा देवालयाचें. तशेंच कमिटी कडल्यान कळोवन येता की हांगाय हें श्रीरामाच्या पुतळ्याचें हांगाय दर्शन बंद दवरतले. आनी तेणी लोकांक आव्हान केल्लें आसा की लोकांनी येवची न्ही काम चलता आसतना कित्याक लोकांक आयल्यार काम करपाक अडथळो जातलो. The voice for coin.